Like, subscribe, and get notified. The Water Resources Department has given a written assurance to Mirabagh protesters that the dug-up area will be filled starting 2nd March 2026. The assurance was provided following protests held by local residents in Sangam. However, the protesters have also demanded that the government immediately issue a formal scrap order for the proposed Bandara project, stating that the project should be cancelled permanently. आज आम्ही बंधाऱ्याच्या जो मिराबाग हांगा जो बंधारो जाता त्याच्या विरोधान आम्ही आज WRDचेर मोर्चा घेवन येयल्ले आनी आमचे कांय डिमांड्स आसलेले एक म्हणल्यार जो बंधारो जो आसा हो स्क्रॅप जावपाक जाय आनी दुसरो जो जे इल्लीगल जे पीट खणून दवरलेले जे अनसेफ कंडिशनान आसलेले हे खंय तरी आतांचे जे बेगींतल्या बेगीन हेजेर खंय तरी हे पुरोवपाक जाय आनी हेजेर आमकां लेखी आश्वासन जाय अशें आमी तांकां सांगलें आनी जो पर्यंत आमकां हे लेखी आश्वासन मेळचें ना तो पर्यंत आमी हांगा हालचे ना अशेंय आमी तांकां कंडिशन दिल्लें पूण आयज खंय तरी आमकां रोखडेच जे WRD डिपार्टमेंटान हे आमकां इन रिटर्न तेणी लेटर दिल्ले आसा जेंचेर मेन्शन आसा की जे हो जो इल्लीगल जो वयर जो पीट मारलेलो आसा जो अनसेफ कंडिशनान आसा खड्डो तो खंय तरी ते मंडेच्यान जे 2 मार्चाच्यान हेजे पुरोवपाचें काम खंय तरी चालू करतले म्हणून हे ऑफिशियल आमकां लेटर दिल्लें आसा हांव हें करता आशा बाळगिता की हे लेटराचेर हे एक्शन जातली अशी फक्त लेटर परती उरपाना आनी सोमाराच्यान हे काम चालू जातलें आनी जे आमचो डिमांड आसलेलो बंधारो स्क्रॅप करपाचो हेचेरय आमकां बेगींतल्या बेगीन हे अशेंच स्क्रॅप लेटर हेणी प्रायोरिटी बेसिसाचेर दिवपाक जाय तो पर्यंत हो आमचो आंदोलन हे चालूच उरतलें आनी आमी हे आंदोलन जशें तुमी जितले डिले करीत रावतले तितले हे आंदोलन आनी स्ट्रॉंग जायत वयतलें आनी आमी जर गरज पडली जाल्यार मडगांव जे WRD डिपार्टमेंट आसा थंय बीन हेजेर मोर्चा व्हरतले आनी जे मिनिस्टर जावं आमदार जे सगळे आसा थंय व्हरपाक आमी फाटीं रावपाना आयज आमी हांगा येयल्ले आमी जी आतां ऑफिशियली जे कितें आमची स्टेप्स आसा ह्यो आमी आयज घेवपाक चालू केल्ल्यो आसा आनी आयज ही फर्स्ट आमचो एक जैत आमी म्हणपाक शकता की पयले फाटी अशें दिसता की खंयच्या डिपार्टमेंटान रोखडेच खंय तरी एक जी कंडिशन आसा तेजेर इन रायटींग खंय तरी लेटरां दिल्ले आसा हांव जो आमचो असिस्टंट इंजिनियर आसा तेजेय बीन हांव शांताराम जो तेजेय बीन तेका धन्यवाद म्हणटा की तेणें हें आमचें म्हणणें आयकलें तेणें मुखार हें फॉरवर्ड केलें आनी थंयच्यान डिपार्टमेंटा कडल्यान खंय तरी आयज आमकां एक एटलिस्ट थोडे तरी आमकां थोडे सॅटिस्फॅक्शन आयज मेळ्ळें आसा जे खड्डे पुरोवपा पुरती बट जो आमचो मेन मुद्दो आसा बंधारो हो बंद करपाचो तो आजून तसोच आसा आनी तो खंय तरी बेगींतल्या बेगीन हेणी तेजेर डिसायड करून हो खंय तरी बंधारो स्क्रॅप करचो आज तुम्ही हांगा येयल्या न्हू हातूंत भितर तुमगेले पंचाचो बी कितें इन्वॉल्वमेंट आसा ना पंच तुमी पळयलें मरे हेजी पयलीं पंच खंय नासलेलो आनी हेजी मागीर आमकां पंचाचो कांयच इन्वॉल्वमेंट ना हो जो सगळो हें आसा हें आमचें एजिटेशन हे सगळे गांवचे लोक मेळोन येयल्ले आसा हांगा कोण पंच जावं जे आमदार जावं कोण ते बाकीचे जे आसा हेंचो आमकां अजून पर्यंत तर कोणाचो सहकार मेळ्ळेलो ना हें आमचें हें आसा आनी हें आयज खंय तरी WRD डिपार्टमेंटान आपूण लेखी दिल्ले आसा की आमी ते सोमारच्यान हें काम खंय तरी चालू करतात खड्डो पुरोवपाचें सर कित्याक तेणी फक्त तो पुरय म्हणून सांगला तेणे सांगलो न्हू तुमकां की आमी हेजे पयलीं एप्लाय केले म्हणून पुरोवपाक लागून तुमी कित्याक पुरोवना डिले कित्याक जालो इतलो सर डेप्युटी कलेक्टरान पयलीं लेटर केला तेजेर आमी हें केलें न्ही तुमकां कांयच रायट्स ना हांगा कितें म्हणून हें पुरोवपाचें बीन कांय ना तुमकां हायर ऑफिसर सांगले तशें प्रत्येक वेळा तुमी हायर ऑथॉरिटीक विचारता साहेब बंधारो पळय तेणी म्हणटा तशें बंधारो हो तुमचे अंतर्गत येता पाणी अडवा सगळे बाकीचे सगळे आनी हें तुमचें काम आसा मागीर तुमी लोकांनी कितें आयकना तुमी कितें हायर ऑथॉरिटीक ऑलरेडी सांगना हें असो सांगलें न्ही हायर ऑथॉरिटी कडेन उलयलो हांव कितें सांगता तुमी ते ना तो प्रोसेस आसता चालू आहा न्ही आमचो ते म्हणटा धाडलो न्ही आमी ना सर ते म्हणटा कितें टोटल इल्लीगल म्हणटा ते ते पुरय म्हणटा जाल्यार आतां बरोवन दिता न्हू हांव आमच्या हायर ऑफिसरान सांगलें हेजे पयलीं दिवना तुमी बरोवन साहेब प्रोसेस लागनासलो इल्लीगल म्हणटा ते लोक म्हणटा जाल्यार इल्लीगल प्रोसेस करून केल्ली न्ही सर तुम्ही म्हणटा पळय 3/3 आसा थंय इल्लीगल खडलाय तुम्ही मान्य करता ना आमच्या थंय कळलेच ना 3/3 ते कळलं म्हणटा ना आमी केल्ली साहेब इतले डिले कित्याक जाता खंयचेच काम जर लोक विश्वासान तुमचे कडेन पळयता इतले डिले कित्याक जाता डिले ना न्ही आतां अकॉर्डिंग टू आमी जशें लेटर दिता ते प्रमाणे आमी हायर ऑफिसराक कळयताय न्ही
आता तुम्ही सांगतले आता सांगते आता न्ही तेंच्यांनी एक हें घेतला की जोपर्यंत तुम्ही लेखी दिना तोपर्यंत ते हांगचे वयचे ना म्हणून. दिता हांव सरा कडेन उलयता आनी सांगता न्ही तेणी आता आनी एक प्रश्न म्हणला की थंय कितें इन्सिडेंट जाल्यार तुम्ही जबाबदार कोण जबाबदार आतां आमी तुम्ही म्हणटा आमी खणत ना म्हणून कशें म्हणटा अरे हांव हायर ऑफिसरा कडेन उलोवन सांगता न्ही पुरोवपा जाल्यार पुरोवपा लायतली तुम्ही खणलं तें डिपार्टमेंटल विचारता न्हू हय एक वीक दी सोमाराक म्हणल्यार सोमाराक जावची ना न्ही स्टार्ट केल्यार पायपलायन घालपा लागून मशिनरी रस्त्यार दवरली म्हणटा ती केन्ना काडटा ती काडपा लायता न्हू आतां